मुरगांवांत तारीवाडा बोगदा सुमार 100 घरां आसा. जंय दर वर्सा फाटलीं 2 दसकां जालीं पावसांत जमीन कोसळपाची घडणूक घडटा. म्हण 3.5 करोड रुपया खर्च करून राखणें वणत बांदपाच्या कामाक सुरवात केल्या. तशेंच ज्या घराब्या कडेन सगळे कायदेशीर दुकुमेंत आसा तांणी घरां रेग्युलरायज करपाक दाखले कार्यालयांत घेवन येवचे म्हण मुरगांवचो आमदार मिलिंद नायक उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान जॉन डिसिल्वा. गोंयांतले अशा तरेचे खडका मदीं काम करप हें भोवदा म्हाका दिसता ह्या राज्यांतलें पयलें उदाहरण आसा आनी ही एक वेगळी अशी केस आसा. आनी हें आमी एक काम बरें जावचें अशें अपेक्षीत हें काम आमी करतले आनी एक उत्कृश्ट उदाहरण अशें गोंया भितर आमी दाखोवन दितले. हांवें आमच्या इंजिनियरांक इन्स्ट्रक्शन दिल्या की जास्तीत जास्त बेगीन 6 महिन्याचो काळ आहा पूण शक्यतो बेगीन काम करा आनी दर्जेदार काम करा. लोकांचे कांय प्रॉब्लेम्स उत्पन्न जावंक जायना. बोगद्यार एक रिटेनिंग हॉलाचे रॉक बोल्डींग म्हणटा ताका त्या सिस्टमीन एक रिटेनिंग हॉलाचें काम जवळ जवळ 3.5 कोटीचें काम आज आमी इनॉग्रेशन केलां. सगळ्यांत पयलीं हांव उपकारी आमचे म्हाजे सामके मित्र आनी आमचे मंत्री बापू विनोद पालेकर हांणी म्हाका ह्या कामाक पयल्या उतराच्यान सांगल्या उपरांत फूल पुडाकार दिवन तें काम आयज ओपनिंगाचेर पावलें. आमी आयज आमी तेजें ओपनिंग करता आनी ह्या सगळ्या वांटेकारांनी ज्या पद्दतीन म्हाजे कडेन प्रपोजल घेवन येल्ले जवळ जवळ 150-200 घरां ह्या दोंगराचेर आहा देस्तोर चपला फाटल्यान. हें काम आमी चालू करता तें काम 3.5 कोटीचें जरी आसलें जाल्यार हें काम आमी दीस कॅन बी एज सेकेंड फेज म्हणजे सेकेंड फेज म्हणप कित्याक आनी एक हेतून सेम डिपार्टमेंटांतल्यान एक रिटेनिंग हॉलाचें काम देस्तोर चर्चीच्या फाटल्यान बऱ्यापैकी आमी उबारला ताका फिलींग बी करपाचें चालू आसा थोडें पिचींग जातलें आनी हो पार्ट उरलेलो जो चड डेंजरस म्हणजे जवळ जवळ ह्या सगळ्या दोंगरा वयल्यान पावसाच्या दिसांनी हो फाटल्यान व्हडलो नाला दिसता त्या नालांसून पावसा दिसांनी हे नेवीच्या कंपाऊंडा वयल्यान सगळें म्हणजे उदक एक फ्लो जाता तो फ्लो हांगासर पडटा ऑलमोस्ट त्या दिसांनी पयल्या वॉटरफॉल कशें दिसता आनी ते स्लोली ओवर अ पिरियड ऑफ टायम स्लोली थोडे पाणी पळोवन त्या फ्लोन इरोजन जावन माती वचून ह्या घरांक जो धोको आसलो तो धोको त्या लोकांच्या लक्षांत येयल्यानंतर म्हाजे कडेन येयल्या जवळ जवळ गेले 3 वर्सां फॉलोअप करून डिपार्टमेंटान प्लस इंजिनियरान आनी सायबान म्हणजे आयच्या मिनिस्टरान सपोर्ट करून तें काम हांवें हाडलां तेजें उद्घाटन करता. कारण हें जर करिनासलें इतलें लँडस्लायड जावन सकयल वचपाचें जाय आसलें जशें ते वटेन म्हणजे हांव आसच्या पयलीं तारीवाड्याचेर जे लँडस्लायड जावन गेल्ले तशांतलो विशय सेम माती कलर्स जावंक शकता तेन्ना ते तारीवाड्यार गेल्ले तेन्ना आमकां हितून कांय नासलें पूण हें तरी प्रोटेक्ट जावचें ह्या उद्देशान हें काम घेवन हांवें हाडलां.